नमस्कार। हांव मुद्दाम जावन आव्हान करता आमच्या सांगेच्या जनतेक आनी सांगेच्या आजूबाजू परिसरांतले अबाउट द हेल्थ केअर फॅसिलिटीज ते आमी फाल्यां इनॉग्रेट करतात। प्रायमरी हेल्थ सेंटर ऑफ सांगेम हे आमचे फाल्यां ताचे विधिवत लोकार्पण जाता आनी ह्या समारंभा खातीर आमचे आदरणीय आरोग्य मंत्री विश्वजीत बाब राणे हांगा येतात। त्याच बरोबर गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हेही हांगा येतात। हांच्या हस्तुकी ह्या नव्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या इमारतीचें उद्घाटन जाता आनी ह्या नव्या इमारतीन भितर नव्यो फॅसिलिटीज जातल्यो लायक आमचे 4 बेडेड डायलिसीस म्हणजे एकाच बरोबर 4 डायलिसीस पेशंटांक उपचार पद्दती करपाची व्यवस्था केल्ली आसा। हांगा वेगवेगळ्यो म्हणजेच एक्सरे टॅक्निशियन्स नव्यान घाल्ले आसात। हांगा आमी स्टेम फॅसिलिटी सर्विसीस म्हणजेच कोणी हार्ट पेशंट्सून आयले तांचो ECG काडल्या ताचे एनालिसीस जावन ताबडतोब रिजल्ट्स आमकां मेळटा आनी त्या नुसार आमकां उपचार पद्दती करपाक मेळटा अशें आमच्या ह्या हॉस्पिटलान करपाचे आसात। अश्यो अनेक फॅसिलिटीज ज्यो आमच्या ऑप्थॅल्मिक आसतले, आमचे डेंटल आसतले किंवा आमच्यो सायकेट्रीक आसतले अशे अनेक डॉक्टर्स वारंवार हांगा विजीट करतले आनी अपॉइंटमेंट घेवनूय तांची उपचार तांचेर करतले। अश्यो नव्यो सुविधा एड ऑन करून एक नव्यो फॅसिलिटीज करून आयज सांगे PHCचें अपग्रेडेशन आमी करतात, अपग्रेडेशन ऑफ सर्विसीस आनी नियर फ्युचराक आमी सगळ्या आमच्या जे रुग्ण आसात त्या रुग्णाक फक्त आरोग्य सेवा बरें ना जाले नंतर न्हय तर प्रिव्हेंटीव कायंड ऑफ आरोग्य सेवा म्हणजेच तुम्ही बरे ना दुयेंत पडपाक जायना म्हणून ज्यो सेवा दिवपाच्यो आसात त्या सेवाय करपा खातीर वेगवेगळे कक्ष केल्ले आसात। विविध गांवांनी वचून उपचार गांवां भितर दिवपाचे, विविध स्कुलांनी वचून उपचार स्कुलां भितर दिवपाचे आनी ताचो एनालिसीस ताचो डेटा हांगा संग्रहीत करपाचो आनी त्या नुसार आमच्या सेवेच्यो म्हणजे आरोग्य सेवेच्यो खंय खंय कितें कमतरता आसा ह्यो प्लग करपाच्यो आनी तातूंत भितर फिक्स करपाच्यो आनी तांकां त्यो सुविधा निर्माण करपाच्यो। हांव आमच्या समेस्त सांगेकारां खातीर मागता की फाल्यां मुजरत 11 वरांचेर हें इनॉग्रेशन जातलें। फाल्यां म्हणजे फाल्यां मंडे आसा आनीक ह्या 30 तारखेर प्रायमरी हेल्थ सेंटर सांगेचें इनॉग्रेशन जाता। डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुख्यमंत्री हांच्या हस्तुकी आनी तांचे बरोबर आसतले आमचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत बाब राणे आनी तांचे त्याच बरोबर GSIDC म्हणजे वास्तू बांदल्या त्या GSIDCचे चेअरमॅन मायकल लोबो हांच्या उपस्थिती भितर आनी म्हज्या उपस्थिती भितर ह्या भव्य दिव्य समारंभाक सुरवात जातली। सगळ्यां कडेन म्हाका परत एक फावटी ह्या लोकार्पण सोहळ्याक तुमी आवर्जून उपस्थित रावचे। देव बरें करून। जय हिंद, भारत माता की जय।